नमस्कार, हांव वॉल्टर नंदालिके. सबार तेंपा उपरांत आनी एक विडियो तुमच्या मुखार हाडून येवन आसा. तुमी चिंतूंक पुरो, आदल्या फावटी एक दोन गंभीर विशय सामाजीक आमच्या समाजा भोवारीकडचे गंभीर विशय घेवन आयिल्लो आनी ताचे उपरांत एक बरें डिस्कशन करया एक पब्लिकान म्हणून सांगिल्लें आसा. पूण बेजारायची गजाल कालेगी म्हळ्यार आमकां कमेंट्स मस्त जाण बरयतात, पूण इन रियालिटी कोणी येवन डिस्कशन करच्यान मस्त उणो रेस्पॉन्स आयिल्लो. पूण व्हडना आमकां समजता, पूण आमचे प्रयत्न आमी फाटीं करिना. मुखल्या येवच्या म्हयन्यांत असले थोडे विशय घेवन एक टीव्ही खातीर एक चर्चा करचे कार्यक्रम आमी प्लॅन केला. परत्यान तुमकां विचारता, तुमकां खुशी जाल्ली आनी दया करून आमी कार्यक्रमाच्या आखरेक WhatsApp नंबर दिता, ताका तुमी सांगयेत. पूण आदल्या फावटी मस्त जाणांनी तातूंत इंट्रस्ट दाखोवना. आज आनी एक विशय हाडून आयला आनी ह्या विशयांची एक चर्चा गरज आसा आनी ह्या विशयांती तुमची अभिप्राय गरज आसा. हाँ या ना, बरें या वायट, तुमकां बगुल्लें तुमी सांगाचे. कित्याक म्हळ्यार आमचे अभिप्राय विभिन्न जावंक पुरो, पूण आमी कित्याक करता म्हळ्यार आमी आमच्या समुदायाच्या एका बऱ्यापणा खातीर, आमच्या मुखल्या पिळगे खातीर. आमी कितल्या तेंप आसा आमकां गुंतना, पूण आमची पिळगी वाडोवन येताना आमचो समुदाय बलिश्ट जायचे म्हणली एक आमची आशा. आनी हो विडियो करूंक प्रेरण कितें म्हळ्यार आयलेवार म्हळ्यार सुमार 1-1.5 म्हयन्या पयलें आमचो मंगळूरचो गोळी बापू, अदीक मनादीक बापू पीटर पाऊल सल्डाना आनी एक अपूर्बायेचो विडियो तांच्या DSDCच्या चॅनला मुखांतर अपूर्बायेचो एक विडियो हांवें पळयलो. त्या विडियोंत तांणी एक भोव अपूर्बायेची मॅसेज दिल्ली. ती मॅसेज कितें म्हळ्यार आमच्या बोवारी जायते स्कॅम्स घडतात. स्कॅम्स म्हळ्यार तुमकां गोत आसा, मंगो करतात आमकां, आनी हातूंत आमी कशें जागृत रावचें आनी कित्याक आमी हल्याक पुरो आमी पडों नजो म्हणून एक ल्हानशा विडियोन सांगिल्लें तांणी केल्लें. विडियो हांवेंय केल्यात, मस्त जाणांनी केल्यात, पूण बिस्पान एक DSDCचो एक गोवळी बाप जावन ताणें एक सामाजीक जबाबदारी म्हणून मोतींत घेवन आमच्या समुदायाच्या मनशाच्या बऱ्यापणा खातीर एक अपूर्बायेचो संदेश दिल्लो सामाजीक विशयाचेर, म्हळ्यार स्कॅमाक बली जायनाकात म्हणल्या खातीर. आनी मस्त जाणांनी तें काले म्हणटा तांणी सांगिल्लें तें आयकलां आनी म्हाका व्हरती खुशी जाली. कित्याक म्हळ्यार एक अप्रूप, एक पयले फावटी म्हणल्या बरी एका गोवळी बापान एक सामाजीक विशयाचेर सोशल मिडियाचेर एक विडियो करून घालचो आनीकी तांणी असले जायते समस्या विशयांत उलयचें म्हणून म्हजी एक रिक्वेस्ट. पूण आज तांच्या त्या विडियोतून प्रेरण जावन एक मेट मुखार वचून आमच्या बिसायबा लागीं आनी तशेंच आमच्या याजका लागीं आनी आमच्या आख्या समुदाया लागीं एक म्हजी ल्हानशी रिक्वेस्ट कालेगी म्हळ्यार समुदायांत जायते प्रॉब्लेम्स आसात. आमकां समजनात कशें येतात, कशें वेतात, आमी कशें फूड करतात गुंतना. पूण खंयी एकडे व्हडली गजाल जाल्यार माध्यमान येताना मात्र आमकां कळटा. आमच्या पेरंट्स आनी भुरग्यां मदें आसो एक गॅप आसा. तांकां कसले तरेची तरबेती आमी दिवयेत या कसले तरेची समजणी आमी दिवयेत ह्या आमच्या यंगस्टर्सा विशयांत. कित्याक म्हळ्यार आयले वारच आमी पळयता थंय हांगा आमचे तरणाटी ल्हानशा कारणा खातीर आपलो जीव समेत वगडायतात. आयले वारी एक पळयलें, एक 18 वर्साचें भुरगें घर सोडून गेलां एका क्रिस्तांव चेडवाच्या सोशल मिडियातावन गेलें म्हळ्यार प्रेरीत जावन मोगार पडोवन थंय जावन फाटीं येवन घरा वचोंक आयकना तें. अप्रूप घडीत जावंक पुरो, पूण ह्या विशयांत आमी चिंतचें भोव गरज आसा. आमी कितें करता म्हळ्यार आमी न्यूजार पळयता, कोणाचें सांगचें आयकता आनी दुसऱ्या दिसा आमी विसरता. पूण हें कित्याक अशें जाता? अशें जायनातल्या बरी आमी कशें इल्लें तरी आमी जागृत रावचें. हर एकाकी आमकां जागृत रावंक जायना, हर एकी आमचें तावन आडोवंक जायना. जावचें तें जाताच, पूण एक अवेरनेस आमी कशें क्रिएट करयेत. हांव फिरगजीच्या याजकांकी हांव शाबासकी पाठयतां. कित्याक म्हळ्यार आजकाल उडपी जावं दी, मंगळूर जावं दी, या दुसऱ्या DSDCंत फिरगजे मट्टार जायते संस्थे आसात. जावंक पुरो ICYM, काथोलीक सभा या दुसरे संस्थे आसात. त्या संस्थे मुखांतर वर्साक दुसरे कार्यक्रम मांडून हाडटात आनी तांचो अवेरनेस क्रिएट करतात. पूण हांगासर म्हजें सवाल, तसले अवेरनेस क्रिएट करतना आमचे कितले लोक तांतूंत भाग घेतात? पूण तेंच इगर्जेच्या तर्फेन, याजकाच्या तर्फेन एक रितीरेचें आयोजन केलें जाल्यार ताका हजारांनी लोक येतात.
बरें, कित्याक म्हळ्यार आमकां आत्मीक एक डायरेक्शनाची गरज आसा. आत्मीक खाण म्हणटा हांव, या आत्मीक बळ म्हणटा हांव, ताजी गरज आसा. देखून रेतीरेक येवचो सामको मस्त चड आसा. पूण सामाजीक विशयांत एका इगर्जे मट्टार या खंय इगर्जेच्या भायर कार्यक्रम मांडून हाडले जाल्यार येवचें बारी उणें. कित्याक म्हळ्यार हांवेंच पळयलां जायत्या फिरगेजींनी गेल्ल्या वेळार ICYM जावं दी, कॅथोलीक सभा जावं दी, तांणी प्रोग्राम अरेंज करतना भुरग्यांक आनी आवयक ओट्टूके या म्हळ्यार खाली 50 या 100 येतात. उरलीं कोणायकी आयदर तांकां टायम ना या इंट्रस्ट ना, नातल्यार हें खाले कितें म्हणून. पूण म्हजो हांगा रिक्वेस्ट करचो उद्देश कितें म्हळ्यार इगर्जी मट्टार रेतीर आमी करता वर्सांत एक हप्त्याचे रेतीर, एका दिसाची रेतीर मोदें मोदें करता हांव. असल्या संदर्भार ह्या रेतीरेच्या वेळार एटलिस्ट एक अर्दो दीस म्हणी सामाजीक विशयाचेर एक याजाक जावं दी, या कोणी एक बरो प्रिचर जावं दी, या कोणी अनुभव आसलो मनीस खंयच्याय भागांतलो येवं दी, ताणें आमच्या युवजनां कडेन, पेरंट्सां कडेन आनी युवजनां कडेन सांगाता मेळोन ह्या त्या रेतीरेक आयिल्ले हर एकले एज गॅप कोणी कितें आसूं दी, तांच्या लागीं उलोवन तांकां मार्गदर्शन दिवन तांकां जागृत करचें एक प्रयत्न करीचे. हांव कित्याक ह्या रेतीरे विशयांत स्पेसिफाय करता म्हळ्यार थंयसर जायतो लोक येता आनी त्या वेळार खंडीत जावन ह्या आमी धार्मीक विशय कितें शिकयता, बायबलाचे पवित्र पुस्तकाचे कितें विशय शिकयता, ताज्या सांगता आमच्या समाजीन घडची थोडी गणितां उल्लेख करन आनी तांतून जावची अनाहुतां उल्लेख करन कशें जागृत रावयेत म्हणून आमच्या पेरंट्सांक, आमच्या भुरग्यांक, आमच्या युवजनांक जर तर आमी सांगलें जाल्यार हातूंत व्हडलें एक डिफरन्स येवचें चान्स आसा. आनी हें डिफरन्स हाडिचें जाल्यार तें इगर्ज मातेतावन मात्र साध्य आसा. तांणी मोन केल्यार मात्र साध्य आसा. कित्याक म्हळ्यार इगर्जेंत येवचो लोक थंयसर तांणी भक्तीपणान आनी मोन दिवन आयकोवचें, तें भायर आमकां आयकूंक मेळचें बारी उणें. एक एंटरटेनमेंट प्रोग्राम जाल्यार मस्त जाण येतात, एक नाटक, एक म्युजिकल शो या आनी कालें कितें जाल्यार मस्त जाण येतात आनी थंय कोणी येवन एक 5-10 मिनटां स्पीच करतात वतात, पूण थंय आमचें सगळें कॉन्सन्ट्रेशन एंटरटेनमेंटा वयर आसता. पूण हांगासर रेतीरे सोवे आज आमकां युवजनांक कितें जायचे, कित्याक आज आमच्या समुदायांत आमचो पावर उणो जाला, कित्याक आमचे भुरगे पॉलिटिक्सान नात, कित्याक मिडियान नात, कित्याक सिव्हील सर्विसान नात, या कित्याक जड्ज, लॉयर या तसल्या पॉवरफूल जॉब्सांत नात, तांकां कशें येवचें बरी करचें, कित्याक आज आमची मनशां दिसाक पळयल्ल्या बांयत रातीक वचून पडटात. म्हणजे एक फोन कॉलार हजारांनी लाखांनी पयशे दुडू ते विबाडतात. कितले गेले विशयी मिडिया मुखार येवन पुलिसांत केस फायल जावना, पूण म्हाका एक अनुभव आसा. कित्याक म्हळ्यार हर एक हप्त्याक 1-2 म्हणल्यार बरी कॉलां येतात आनी आमी विचारल्यार तुमी पुलीस कंप्लेंट केला की म्हणून विचारल्यार थोड्यांनी सांगिल्लें आसा ना म्हज्या घोवाक गुत्तू ना, या म्हज्या भुरग्यांक गुत्तू ना, तांकां गुत्तू ना, हांकां गुत्तू ना म्हणून होगडायल्ले आसात. त्या विशयाचेर एक जागृती जायचे. ह्या आजकाल आमच्या भुरगीं आनी आवय बापायच्या मदें कसो एक संबंध आसा, खंय एक गॅप आसा, कशें तांणी हें करयत. कित्याक म्हळ्यार आज एडवान्स आमी वचूं, एडवान्स टेक्नॉलॉजी यूज करतना आमच्या यंगस्टर भुरग्यां वयर तांकां भावनात्मक, तांच्या भावनाचेर तांकां कंट्रोल ना, तांच्या सेंटिमेंट्साचेर तांकां कंट्रोल ना, तांच्या फिलिंग्साचेर तांकां कंट्रोल ना, कशें तें टॅकल करयत. आनी हे विशयी आमचे याजाक आमचे धर भयणी मस्त बऱ्या रितीर सांगूंक शकतात. कित्याक म्हळ्यार तांकां तें ट्रेनींग तांकां सेमिनारीन जावं दी, तांच्या कॉन्वेंटान जावं दी तांकां मेळ्ळां. त्या मारिफात ह्या विशयांत तांणी चड आनी चड लोकां मदें जर तर एक जागृती उठयली जाल्यार थोडी तरी बदलावण जातली. कित्याक आजकाल सोबार जाणां ह्या जागांक पळयलां तांच्या शर्मावांत 80% सामाजीक विशय आसतात आनी ते लोक बरे करून आयकतात. कित्याक म्हळ्यार इगर्जीन ते सांगतात आनी 20% पवित्र पुस्तका विशयान आनी दुसरे आसतात. आनी थोडे ह्या जाग आसात सुरूतावन अकरेक पर्यंत केवल पवित्र पुस्तका विशयान मात्र उलयतात, शिवाय आमच्या समाजींत, आमच्या कुटुंबांत रियली घडीता विशयांत ते उलयनात. पूण हांकां एक सगळ्यांक सांगता मेळोन थोड्या याजकांनी ह्या आमच्या बिस्पांनी तांणी एक इनिशिएटीव काणून असले एक प्रयत्न केले जाल्यार आमच्या समाधींत बदलावण जायत म्हणलो म्हजी अभिप्राय. हांव रॉंग जावंक पुरो,
कित्याक म्हळ्यार हांवें एक सामान्य मनीस जावन एक सामान्य व्यक्ती जावन मात्र ही म्हजी अभिप्राय दिली आनी तूं सूख आसूं की पुरो ह्या जायत्या जाणांक हाणें सांगिल्लें सोमा वय आमकां तशें जाय जे कित्याक म्हळ्यार आनी मुखार मुखार वेताना दीस मुखले आमकां आदल्या बरी तितले इजी नात आमी वट्रासे हें करूंक जायना आमच्या समुदायाच्या वयर आमकां एक कितें म्हणटात आमकां गौरव आसा आमकां हेम्मे आसा पूण आनी मुखल्या पिळगेक हांवें सांगचें आमच्या मुखल्या पिळगेक जर तर ह्या समाजांत एक स्ट्रॉंग जावन आसचे जाल्यार तांकां एक बरी जागृतेची गरज आसा देखून तुमी तुमचे अभिप्राय ह्या कमेंट बॉक्साचेर घाला आनी जर तर हांवें सांगिल्ल्यान कितें बरें आसा या दुसऱ्या खंयच्याय रितीर आमी ही अवेरनेस आमी हाडूंक साध्य जाल्यार तेंय बरें या म्हाका गोत्त आसा ही गरजेच्या मट्टार जायते काले म्हणटात संघटना हे कार्यक्रम करतात पूण म्हजे सवाल तसल्या जाल्यार कार्यक्रमाक कितले लोक येतात रेतीरेक मिसाक येवचे लोक थंयसर येतात की येना कित्याक आमकांय कित्याक थोड्या पावटी खाली तितल्यान तसल्यार पावता आमकां मीस पुरो आमकां रेतीर पुरो आमकां तितल्यान पुरो तें जायजें ताज्या विशयान कांय 2 उतरां नात आमच्या आत्मीक गरजेक आमकां जायजेच पूण तितलेंच इम्पॉर्टंट जावन आमकां सोशल सामाजीक मट्टारी एक अवेरनेस जाय आनी ह्या संदर्भार आमची इन्स्टिट्यूशन्स आसात जावं पुरो ICYM कॅथोलीक सभा या दुसरे काले लायकांचे जावं दी खंयचेय जावं दी त्या सगळ्या संघांक हॅट्सऑफ म्हणटा कित्याक म्हळ्यार तांचे प्रयत्न ते करनासात मुखल्या दिसांनी आमच्या धार्मीक भावांचे आनी भयणींचे जर तर आमकां सपोर्ट मेळ्ळो जाल्यार आमची समाज आनिकी आमी सुदराड करयेत अशें म्हजो बरवसो म्हजे अभिप्राय तुमची अभिप्राय सांगा देव बरें करूं